GTDC, Dr. Ganesh Gavkar. We are also having Director and Managing Director of GTDC, Sri Sunil Anchipaka IAS sir. I welcome you all on behalf of Goa Tourism Development Corporation. I request to start this conference. तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिवपाच्या फाटल्यान एक विशय म्हणजे कसो आसा तेजे पयलीं तुमकां सगळ्यांक ह्या मुक्ती दिनाची हांव शुभेच्छा दिता. एक्चुअली कालच आमी मुक्ती दिन मनयले सगळे. ह्या वर्साक आमी कितें करपाक गेले जाणा, ह्या वर्साक आमी पुणे पंचायती भितर सावर्डे मतदारसंघाक आनी धारबांदोडे तालुक्याक दुधसागर आमचो जो पळय धबधबो आसा न्ही तेजी सानिध्या भितर ही दुधसागर फेस्टिविस्टा म्हणून 25 डिसेंबराक आमी सेलिब्रेट करपाक थारायला. आनी त्या निमतान GTDC हे करता, ऑर्गनायज करता. आनी त्या निमतान कशें आसा की सगळ्यां पर्यंत ही मेसेज पावपाक जाय आनी त्या खातीर तुमकां आमी इन्वायट केला. आनी खंयच्याय तुमी तो कार्यक्रमा भितर एक प्रोग्राम जाता तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो मोलाचो वांटो आसता. हांव ह्या फेस्टिविस्टा भितर सांगतलो. एक्चुअली कशें आसा की पयलींच आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीच्या अंडर आमचे माननीय टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे बाब आनी तुजो आमदार आमचो चित आरोणकर, हांवूय आसलें ते हेजे चेअरमॅन. तुमी पळयला आसता तांचो पळय आमचे जे साळपणकार होते जे फेस्ट जाल्ले त्या धर्तीचेरूच आमी हे दुधसागर फेस्टिविस्टा एक दिसाचे करता. ते 3 दिसांचे केल्ले. तर हो जो पळय इव्हेंट आमी पळय करता न्ही त्या इव्हेंटा फाटल्यान एक हेतू कितें सांगता की गोवा टुरिजम बिचीस हो थीम दवरून आमी GTDC आनी डिपार्टमेंट आमी काम करता. आतां पुणे सारखे एरियेक वचप, धारबांदोड्या वचप म्हणजे कितें आसा ते तुमकां फक्त नेचर पळोवपाक मेळटा. निसर्ग तुमकां कितें दिता, थंयच्या लोकांचो कल्चर, थंयचें वातावरण जें एनवायरमेंट आसा. पयलीं कितें जालें की फक्त टुरिजम म्हणजे कितें विचार येयले लोक गेले हें सगळें चलतालें. आनी आज ती परिस्थिती कितें जाल्या की आमी इंटिरियर इंटरनेटा पावले. आनी तुमकां सगळ्यांक त्या मतदारसंघाचे त्या तालुक्याचे आनी इम्पॉर्टंट अशें जे पळय 2 स्पॉट त्या सानिध्या येता ते एक आमचो सामको फेमस दुधसागर वॉटरफॉल आनी ताका लागूनच आमचो दुसरो जे पळय मोठो जागो जो पळय आसा तांबडे सुर्ला तो तांबडे सुर्ला महादेव मंदिर हेवूय खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब पयलींचें तें कदंबा कालीन. त्या शिवाय आमचे कडेन 2-3 बरे स्पॉटां सांगता की आमचे कडेन सातपाल म्हणटा तें आर्बिटोरियम आसा. मागीर आमचे भरपटे मोले म्हणटा ते बायोडायवर्सिटी पार्क आसा. ते शिवाय मोले तुमकां खबरच आसा महावीर वायल्ड लायफ उद्यान आसा. तर ह्या सानिध्याक आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचो सगळ्या गोंयभर, भारतभर आनी जगभर प्रसार जावचो आनी लोकांक कळचें कितें म्हणून की ही संस्कृती आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांगसर म्हणटा त्यो आमकां गोंयाक मेळटा. फक्त 3च गोश्टी न्हू, सन, सी आनी सँड न्हू. गोंय म्हणजे सगळें सामकें प्रत्येक ह्या गोंयाक जे पळय कंप्लीट गोंयभर गांव जो पळय आसा आनी बारीक बारीक जाग्यांनी सुद्दां हे सगळें आमी सामकें म्हणटा तें नेचरान भरलेलें आसा. आनी सगळे कडेन म्हणटा तें हेजो प्रसार जावचो हो एक हेतू आसा. ह्या कार्यक्रमाचो तुमकां हांव उद्देश सांगता. हो कार्यक्रम कसो आसा की थंय म्युजीक आसतलें, स्टॉल्स आसतले आनी हेजो फायदो जे पळय लोकल आसा त्या लोकल्सांकूय मेळटले, बाकीच्याकय आमी सगळ्यांक म्हणटा ते आपयतले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो ह्या उद्देशान हे आमी फेस्टिविस्टा करपाचे जे दुधसागर फेस्टिवल करचें अशें आमी थारायलां. आनी 25 डिसेंबराक 24 तारखेक क्रिसमस जावचो खबर आसा तुमकां. ह्या वर्साचे आमचे फेस्टिविस्टा जे पळय आसा पळय न्ही तें कोइन्सायड जालां आनी कितें आसा ती जी पळय उमेद जी पळय आसा पळय ती डबल जाल्या. त्या खातीर ह्यो थोड्योश्यो गजाली ज्यो पळय आसा
तुका हांव मुद्दाम करून सांगता की कल्चरल परफॉर्मन्स, मागीर लोकल क्राफ्ट एंड आर्टिसन स्टॉल्स, फूड कोर्ट्स आनी हितून भितर बरे बरे बाकीचे डान्स कलाकारय आसतात. तर ही गजाल करता आसतना हांव तुमकां सायमल्टेनियसली आनी एक गोश्ट तुका हांव सांगता की हें सगळें करपाक आमकां सगळ्यांक गरज आसा, सगळ्या गोंयकारांक गरज आसा की जे लोक आसा न्ही ते लोक आमकां अतिथी देवो भव ह्या पद्दतीन आमी तांकां सगळ्यांक एक्सेप्ट करून तेंची आमी सेवा जर केली जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमकां कांय कमी पडचें ना. आनी हें करपाक आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर माननीय आमचे रोहन खंवटेवार हांचो सगळ्यांचो तेंको आसा. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या तेंक्यान एक नवीन इव्हेंट आमी करपाक हे फावटी घेतला. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी येवचें. आनी तुमी येयले जायत न्ही तुमी सांगतले की हें परत परत जावपाक जाय म्हणून. म्हाका इतली गॅरंटी आसा अशा पद्दतीचें तें एनवायरमेंट, अशा पद्दतीचें वातावरण आसा. त्याच बरोबर आनी एक गोश्ट तुमकां हांव आज डिक्लेअर करूंक सोदता की DTDCन कितें केल्लें आसा की 3 किंग्स फेस्टिवल जाता तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. 6 जानेवारी हे फावटी कशें आसा की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें प्रदर्शन जें पळय आसा तें म्हाका दिसता 5 तारखेक लास्ट आसा. ट्युरिस्ट सगळे येतले आसतले, तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोनी. आमी DTDCन ही जबाबदारी घेतल्या की आमचे चांदोर, कांसावले आनी रेंज जे माणूस ह्या तिनूय कडेन आमी इन्फॉर्मेशन स्टॉल्स घालतले आनी हितूंतल्यान ह्या फेस्टिवला बद्दल 3 किंग्स फेस्टिवल म्हाज्या हितून कशें आसा की एक आयकॉनीक रिकॉर्ड फेस्टिवल जावचें. आनी आमच्या गोंयच्या जे इव्हेंट आसा त्या इव्हेंटाक कॅलेंडराकूय तें वचोन कंटिन्युअसली जर समज जालें जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरी गजाल जातली. ते करपाचे आमचे प्रयत्न आसा, पूण ह्या वर्साक पयलीं आमी इनिशियली स्टार्ट करता. त्या खातीर तेकाय तुमी सगळ्यांनी पब्लिसिटी दिवची. ते 6 जानेवारी 2025 जाता. आनी एक विशय तुमकां सांगता त्याच म्हयन्याचो की 26 जानेवारी आमी कितें येयला DTDCन आमचे कडेन रेजिडेन्सीज आसा, हॉटेल्स जे आसा तितून भितर आमी पॅकेजीस डिक्लेअर करतले. लोकल लोकांकय बीन जे कोण गोंयकार आसा तांकां आनी आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल लोकांक ते येवन ते पॅकेजीचो लाभ करून रावूंक शकतले. कित्याक 2-3 दीस कॉन्सिक्युटीव हॉलिडेज आसा, त्या खातीर ती एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाचें आमी ठरयलां. तर ह्या 3 गोश्टींक लागून तुमकां सगळ्यांक आपयल्लें. आनी थोडीशी म्हायती जी पळय आसा इन डिटेलाक आमी कितें कितें करतले जावं कितें तकलेक आसा तें हांव ह्या वेळी रिक्वेस्ट करता. आनी ताजे नंतर मागीर आमचो गेवीन बाब आसा जो GM आसा हॉटेलाचो मार्केटींग आनी हॉटेल्स, तोय तुमकां थोडीशी म्हायती दितलो. Good evening, all of you friends. Welcome, Honorable Chairperson and my dear colleagues, to this press meet. Today, GTDC is announcing about Doodh Sagar festival to be held on 25th December. The idea behind this festival is Department of Tourism, along with GTDC, we are focusing on Goa beyond beaches. So, as part of this, we are promoting hinterlands, adventure tourism, right? Homestays and spiritual tourism, various verticals under the regenerative tourism umbrella. So as part of this, we want to take festivals to the southernmost part of Goa. So that is one of initiative by Honorable Chairperson. In this initiative, we are going to celebrate to bring the local culture, local music and festival atmosphere in the Doodh Sagar in that area. So as part of this, I would request all of you, please be, come over there and participate and make this festival successful. I think, sir, this is the first time it is happening in that far-flung area of Goa. So we want to bring tourists to showcase. So Goa is not about only this, beaches only. It is beyond beaches, and especially those areas are South Goa, very beautiful places. So we want to showcase those, atmosphere. We want to showcase that ecosystem. As part of that only, we have been promoting homestays also. Recently, we could, we called media friends also. We have held 2,
first Airbnb-led training programs along with the department. One is in North Goa, other one in South Goa. So we have given the hands-on experience to promote homestays also. So that's how we have been working to promote the Goa beyond beaches. So once again, I request all of you kindly participate and make this 25th December event successful. Thank you, sir. Good afternoon, dear friends. We'd like to thank Honorable Chairman Dr. Ganesh Kamkar and our Managing Director Mr. Sunil Anchipaka IAS for giving this opportunity. We are promoting Goa beyond its beaches, but also promoting the hinterlands of Goa. And Goa is a 365-day destination. As you know, December is the peak season, and we would like the tourists coming to Goa to explore the hinterlands. And one such event that Honorable Chairman Dr. Ganesh Kamkar has envisaged is the 25th December Dudhsagar Festa Vista. It is a unique festival wherein the local self-help groups, local talents and the local communities will be the direct beneficiaries of this. In addition to what the Managing Director has just mentioned, we would like to promote the homestays wherein we have tied up with Airbnb and have started the academy as well. So this will enable this type of constituency and areas to have tourism effect 365 days. In addition to this, the lesser known festivals like Tripurari Purnima, San Juan today has become a name that are interlinked with Goa and the festivals. Similarly, Honorable Chairman has the vision of promoting the Three Kings Festival, which is a very unique festival in India, and this will also get a lot of synergy and track. Especially that this year we are having the decennial exposition of St. Francis Xavier. The people who are there should explore more, not only the festival of St. Francis Xavier, but also the Feast of St. Francis, but also the Three Kings Festival. So the overflow of the guests in Dudhsagar, in Old Goa, will also get a potential to experience this particular festival, and in the years to come this will be part of the tourism calendar. So we like the support of all the media. We'll also request all of you to come and witness this, and with your feedback and the feedback of all the locals, there should be tourism for all and tourism 365 days in Goa. Thank you. 25 तारखेक लोक चडसो बिजी आसता क्रिसमस टायम असल्या कारणान केपें टायम असो आसता फॅमिली कोण करता मरे? कोण? 25 तारखेक दुर्गा फाटल्यान एक तुमकां सांगता की आमी अशे कार्यक्रम केल्या म्हणजे करूय म्हाका ते वेळी करपाची, पूण तो कसो आसा की स्टेट लेवलाचेर न्हू, म्हणजे क्लब आसा जावं आनी कोण आसा पळय ते करताले आनी पळयलें पूण लोकलूच लोक सादारण ते मोर देन 5000 येतले त्या कार्यक्रमाक. ते पयलीं करून म्हाका एक कितें जालें की लोक सगळे गोंयचे जावं भायले लोक हांगा येयल्ले आसता जर दिसांनी येयले जायत आनी तो सक्सेसफूल जावपाक क्रिसमसा लागून तो विशय अडचणीचो जावचो ना असो म्हाका दिसता. कित्याक जाणा की लोक क्रिसमस एन्जॉय करता आसतना बाकीचे असले कार्यक्रम जाय तेवूय एटेंड करतात आनी तितून फायदो कितें जाता तो सांगता तुमकां की आमकां जे ट्युरिस्ट पळय इन जावपा जाय न्ही ते ट्युरिस्ट एकदां कळ्ळें न्ही थंयचो कल्चर कितें आसा ते होम स्टे म्हण बाकीचे सगळे गजाली ज्यो पळय आसा पळय त्यो लोकांक जर कळपा लागले जाल्यार तेजो फायदो टोटल वर्सभर सिजनाक आमकां जातलो. त्या दृश्टीकोनांतल्यान हें केल्लें आसा. मागीर कितें जाता जाणा मागीर जें तुवें सांगता तशें पळय म्हणजे डेट बी जर आमी पोस्टपोन एका तेका गेली न्ही एकदां जाल्यार दुसरो विशय मागीर तो अडचणीचो कसो जाता की आतां सामकी क्लायमेट म्हणटा ती सामकी सूट क्लायमेट आसा. त्या खातीर कशें आसा की एकदां ठरयलें तें 25 तारखेक करपाचें आनी आमकां एक्सपिरियन्स जाय की तें सक्सेसफूल जाता. सर टॅक्सी इशू तुमचो सॉल्व जालो? टॅक्सी इशू कांय ना. टॅक्सी इशू नासलोय बी ती आनी इशू म्हणजे आतां एक म्हणल्यार तुमी दूधसागर एस्पेरेटेड एक तांबडी चल्ले आसतले आनी 2 वेली म्हणटा आमी सो तांकां कनेक्टिविटी कशी करतली पळय तें कशें आसा तुका हांगाचेंच सगळें खबर आसा. हांव थंय सामको इन डिटेल बारीक सगळ्याक तुजो जाण जाल्लो मनीस. फाल्यां सकाळीं हें जें पळय आसा पळय न्ही तेणी वेन्यू रोटेटूय करपा जाय. तो वेन्यू रोटेट करता आसतना इतले लोक येता जाल्यार तेंकां सगळ्यांक बाकीची वेवस्था जी आसा पळय न्ही कितेंय जे फूड स्टॉल म्हण पार्किंग ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना लोकांक रावपाक म्हण तर ते सेफ बी कशें जावपा जाय. तसो जागो आमकां लक्षांत की ओवर ए पिरियड ऑफ टायम करचो पडटलो. आनी ते आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की
60 किलोमीटर रेडियसाची आमची कोस्टल जी डायमीटर आहे 60 किलोमीटर डायमीटर म्हणजे तुम्ही इमेजिन करा की एक इव्हेंट जर समज ते जाता येते तर दुसरीकडे त्या लोकांक कशें आसा की आवाज सुद्दां येना बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की हांगा समज ते बोवाळ जर मारलो जायत ते आयकूं येता ताका तितून सारकें आमकां करचें पडटलें आनी आमचें थंय कशें आसा तितली तुका सगळें जे पळय नेचराचे म्हणजे झाडां झुडपां बाकीचे वेली उदक हे सगळें पळय दवरलें आसा थंय ते जर अनुभव घेतलो जाल्यार एक दीस तूं 25 तारखेक येवंक जायना 25 तारखेक आमी शोकेस करूं शकता कशें की आमचें आतां जनरल मॅनेजरान सांगलें ही गजाल लोकांक दाखयली अरे हें कितें आसा हें कुळें आसा हें मोलें आसा हें तांबडी सुर्ला आसा आमी परत येवन पळयल्यार बरें म्हणजे रिपीट तो मनीस येयल्लो जो पळय आसा न्ही तो कसो येतलो तें सगळें दाखोवपाचें एक प्रयत्न आसा आनी एक फर्स्ट टायम आसा तुमी जर सांगताले की प्रत्येक फावटी 25 तारखेकच कर म्हणून पळय जाल्यार तें म्हाका उमेद तुमचो एक आनी एक प्लॅन आशिल्लो की तांबडी सुर्ला म्युझिक फेस्ट बीन एक घडोवन हाडपाचें तुमी चिंतिल्लें स्पेशल ताजें कशें 3 दिसाचे शंकरा खातीर तें करपाचें आसलें तेका कशें आसा तेका आमी गेल्ले फावटी करता आसतना पळयलें आमकां थंय मरे तेका इतलो जागो जाय तें करतलो जाल्यार इतलो जागो जाय तितलो जागो आमकां थंय करपाक असो पोर्चुगीज आसा जो क्लोज टू विसिनिटी ऑफ तांबडी सुर्ला महादेव मंदिर सगळें तें कशें वायल्ड लायफ फॉरेस्ट तरी आसा तें करपाचें आसता ह्या सायडीक जर खंय जर करपाक मेळ्ळें न्ही तें 100% करतलेच आमी Sir, who will be the chief guest for the inaugural ceremony? Chief guest. चीफ गेस्ट कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्र्याक आमी कितें केलां मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयलां आमी तातूंतलें म्हणटा तशें कशें आसा की सगळ्या फंक्शन आसा मुख्यमंत्री येवपाचे 100% चान्स आसा त्या शिवाय आमचे माननीय मंत्री जे आसा पळय न्ही तेवूय येतले कदाचित खंयच्या आमदाराक ज्या आमदाराक म्हायती ना अशा खंयच्या आमदाराकय आमी आपोवंक शकता कळ्ळें न्ही मागीर तितून कितें जाता एकट्याकच आपयलो अशें जाता त्या खातीर येवपाक सगळ्यांक आतां सगळ्यांक आपोवपाचें तुमी 40 जाण तुमी डायरेक्ट सांगा मरे हांव एक खंयचो जालो आनी 39 उरले 39 चला आनी पळया रे म्हणून सांगता एक दीस केन्नाय पूण येतरी पयलीं कळटलें रस्ते कशे आसा झाडांतली थंडी कशी लागता कितें आसा ग्रिनरी कितली आसा सगळें तुमचे भितरी थोडे आमच्या थंयचे आसा तें पळया तें पळयता तुमकां कळटलें कितें जाणा प्रत्येक वर्सा एक विजीट तुमी करतले इतलें आपूण सांगू शकता टुरिस्टांक अट्रॅक्ट करपाक कसो प्लॅन आहा तुमचो आतां ह्या इव्हेंटाक आतां टुरिस्टांक अट्रॅक्ट करपाक म्हणजे कशें आसा एक्चुली आमी पळयलें जाल्यार ते 2 स्पॉट आमचे कडेन व्हडले आसलेले थोडोसो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो पळय आसा जे रस्ते हेजे तेजे ते आतां आमी मोस्टली सगळ्याक हें केल्लें आसा आनी म्हाका चड कितें आसा की येता पळय कोण न्ही त्या लोकांची सेफ्टी चड इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे रस्ते बारीक वळणां हें तें सगळें आसलेलें मोस्टली म्हाका दिसता हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही तो माननीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान ज्या पद्दतीन हांवें सगळे पळय जे प्रपोजल्स पळय केल्या ते म्हाका दिसता एक 1.5-2 वर्सां कंप्लीट जातले आनी आमी बऱ्या पद्दतीन तें करूं शकता आणि तुम्ही म्हणता न्ही GTDC हॉटेल्स पॅकेजीस काडटले म्हणून तो एक हॉलिडे पॅकेज आसतलो काय कसो कितें आसतलो पॅकेजीस तुगे फक्त स्टे आसतले काय आणि कितें बाकीचे इटनरी बी खंयचे आसतले ते अजून आमचे कडेन थोडोसो हें आसा कितें टायम आसा आमी ते अजून डिजायन करता तुमकां हांवें कित्याक लागून सांगलां की 3 कॉन्सिक्युटीव आमी इव्हेंट जे पळय आसा ते करपाचें ऑलरेडी ठरयिल्लें आसा इन डिटेलाक तुमकां आमी त्या पॅकेजीस बद्दल परत एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता हे मरे पासून Yeah, thank you, sir.